हाय, कशी आहे सगळी? गुड मॉर्निंग. आयज 6:30 मिसा हिंग वयता, होली स्पिरिटा वयता. एक बाये सॉसेजीस घेवपाचे थिंगसान. ते म्हणटा मामा सॉसेजीस खायले नाय. पयर खायल्ल्यो खायले नाय म्हणून पोत पोतून ते उगडास कोता स्कूल व्हरपा जाय म्हणून. मागीर 7 o'clock ओपन जाता कितें तें खबर ना. चोयता थिंग वोसोन. मागीर मेळया. ओके. सॉसेज शॉपार येयला. हें घाल म्हाका 100 हेची मासाची बट बॉयल केलो न्ही. हय चितेली. आत्तां ओपन जालें तें शॉप. प्रॉब्लेम ना न्ही घायन जालें. कितले ड्राय जाले न्हू. पावसां मातशें सुकून दवरपा पडटा न्ही ती. तेका लागून पावलें घार पावलें. येतय सॉसेजीस चोय. 100 रुपीसा ह्यो चितेल्यो. तेका 100 रुपीसांक घाल म्हळ्यार तेणें म्हाका 100 सॉसेजीस घायलाय. आनी हांव सरप्रायज जालें चोयन. हांव वयस इतल्यो 100 रुपीसा इतल्यो सॉसेजीस घाय. हांवें म्हळ्यार फकत विचारलें ते कडेन ह्यो सॉसेज हांवें फकत 100 रुपीसांच्यो घाल म्हणल्यो. आपल्याक दिसलें 100 म्हूण. सॉरी हांव म्हळें सॉरी म्हूण सांगिल्लें. हांवें तुका 100 घाल म्हणलें. चोय 100च्यो आनी ड्राय. म्हाका तितल्यो ड्राय तितल्यो लायक जायनाय. पूण कितें करया तें एकूच शॉप ओपन आसलें. मागीर ओके म्हणलें. म्हाका फ्रेश खायल्यार बरो दिसता हें करून. आनी ह्यो हांव जिते घेवन येयला. आनी बोरो जाणा जिते घेवन येयला म्हणून. आनी फ्रेश कितें जाता बऱ्यो त्यो हें करून फ्राय करून खावपा मेळटा. पयलीं हांव हेज्यो बॉयलो हाडटालें बॉयल केलोल्यो. मागीर एक दीस आमकां मेळोंकूच नाय बॉयल केलोल्यो. जायत पाट वचून आमी हाडटाय न्ही. हांवें सांगलें तेका. मागीर जिते दिले तेणी. जिते दिल्यार एक दीस त्यो फ्राय केल्यो. आनी जिते इतल्यो टेस्टी लागताय बॉयला पुजाक. तितूंत आनियन बी घालपाचो आनी हें करपाचें मातशें फ्राय करपाचें. सात जिते टेस्ट सारको फ्रेश आसता. बऱ्यो लागताय. ओके मागीर मेळटा तुमकां. येतय सकाळ फुडें बॅग पॅक कोता सारकें. आयकना रातचें करून दवर म्हळ्यार. तें कोचें नाका जातालें स्कूल कितें सारकें लेट उठलें. वॉच घायना कदी दुसरी आहा ती घाल गो. ही पावसा मागीर हें जातली. चल जायना आत लेट जायना. सगळें व्हयलें मुगो. घे मगे एक हें काडी. येते हेल्मेट घे. हेल्मेट घे. नानू बाय. हे कास्टर्ड एप्पल काडपाचें आनी जालें तेका जाय तें.
चोवपा जाय पावपा एक हतय चोय थिंग सकलाक वयताय ती आतां बायक मातशें वॉश करपा येयलें आनी ती कार मातशी डर्टी आसलेली तेका लागून आमगे नासलेत वायट कोन्ना वॉश कोन्ना केन्ना चुकोन कोता मस्त कोता एवरी वीक हांच कोता टायर्ड जालो आसता आनी म्हाकाय बी मागीर बरें दिसना हांव तरी घरा कडेन आसत न्ही वायट वॉश केली ती आतां वायट कोता उदक मात आसतना विडियो काडूं मेळना न्ही तेका लागून आनी मगे हिंग वयर न्ही हात पावना सारको हात पावना वयर सारकें हें जाता प्रॉब्लेम जाता म्हाका वयर हात पावना सारको प्रॉब्लेम जाता शॉर्ट आहा हांव सारकें क्लीन आसल्यार बरें दिसता खंय वयता आसतना वॉशिंगा दिलो ती पूण आतां पावसान दिली ना इसतान मातशें काडून जालें वॉश करून जालें कार आनी मोटरसायकल वॉश केली थंय जॅकफ्रूट आमगेलें आयज तेमी पाडल्याय ते गायले जायते जाले सारके जॅकफ्रूट तेगे नोंडेक गोयन तेण गायले ते ऑड्रेस करता आयज ते ऑड्रेस आनी जावपा येयलो स्लिप्स उरले आनी बायगे टायमूय जालो हाडपा वयता आतां ड्रेस जालो तो आनी आतां बाये हाडपा वयता ओके ड्रेस हे पॅटर्न सगळे हांव न्यू व्लॉगान घालतलें मागीर मेळया नेक्स्ट व्लॉगान सगळ्यांक तुमकां थँक्यू म्हाका सब्सक्रायब केलें तेमकां म्हाका सपोर्ट करें टू मूव फॉरवर्ड ओके तुमकां सगळ्यांक थँक्यू आनी पॅटर्न घालता हांव व्लॉग येतो मुगेलो डिफरंट पॅटर्न्स सगळे आहाय ते पॅटर्न येतले ओके बाय टेक केअर